गोंयकारांचो आवाज विधानसभेत पावयलो। गोंयचे साबार विशय आमदार विरेशान मांडले अशें म्हणत विरेशाच्या बऱ्या कामगिरीची तोखणाय आरजेपीच्या मुखेल्यान केली। आमदार विरेश बोरकर गोंयकारांक लागून उलयतालो, गोंयचे अस्तित्व राखून दवरपाक जाय जाल्यार आमकां चडांत चड आमचे आमदार विधानसभेत पाविल्ले जाय हाची याद ताणें ह्या वेळार करून दिली। हे असेंब्ली सेशन जे 15 दिसाचे हालींच मॉन्सून सेशन जे जालें तितून एक बरी कामगिरी केली आनी सगळ्या लोकांचो गोंयकारांचो आवाज आसा तो असेंब्लीन तेणी पावयलो। मेन मुद्दे जाय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे रेजोल्यूशन तेणी असेंब्लीन मांडलें। सीएमांक सांगचें पडलें की हो कायदो ऑलरेडी आसा आनी गोंयकार कोण तो सीएमांक वाचून दाखोवचें पडलें। ऑपोजिशन एमएलएकूय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे एक्सेप्ट करचें पडलें आनी तितूंतल्यान तांकां तेच तरेन तांकां भाशण करचें पडलें आपलें। सो हे विरेशान एक कामगिरी केली। नेम चेंजाचेर तेणी उलयलो, मागीर डिफरंट विशयांचेर विरेश बोरकर आमचो असेंब्लीन उलयत रावलो। एसटीचें रिजर्वेशन जावं ते मागीर जुव्या वयलो ब्रीज जावं नाल्यार रोड वायडनिंगाचे इश्यू जावं नाल्यार जायेकारांचो इश्यू जावं नाल्यार लोकल गोवन कॉन्ट्रॅक्टरांचो इश्यू जावं नाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचो विशय जावं अशे डिफरंट विशय तो उलयलो। मायनिंगेचे मागीर गोल्डाचे रिसर्च जावं नाजाल्यार मागीर 39A चो विशय जावं लँड कन्वर्जनाचे विशय जावं हे सगळे विशय असेंब्लीन विरेश बोरकारान बऱ्या रितीन मांडले आनी लोकांनी ताका भरपूर एप्रिशिएट केलो। आमी लोकां कडेन इतलेंच मागता की जसो सपोर्ट तुमी आमकां अजून मेरेन करीत येयल्यात तसोच सपोर्ट तुमी आमकां ह्याय फुडें करपाक जाय आनी तुमचो सपोर्ट आमकां जाय। कित्याक गोंयकारांचें अस्तित्व आनी एक्झिस्टन्स जर आमकां गोंयांत राखून दवरपाक जाय जाल्यार आमकां मॅक्झिमम आमदार आमचे असेंब्लीन पावल्ले जाय। आयज एक आमदार जर असेंब्ली हालोवपाक शकता, गोंयकारांक लागून झगडोंक शकता, जाल्यार विचार करा की 8 ते 10 आमदार जर भितर गेले जाल्यार कितें जातलें। एक सुद्धा विशय असो उरचो ना गोंयकारांचो जो सॉल्व जायना असो। प्रत्येक गजालीचेर सोल्युशन मेळटलें, प्रत्येक गजालीचेर कायदो जातलो आनी गोंयकाराक न्याय हो मेळटलो, गोंयकाराक जस्टीस हो मेळटलो। हे जे एक आमदार आसा विश्वजीत राणे नाल्यार मायकल लोबो, हे जे आमदार आसा निलेश काब्राल, हे आयज गोंयकारांच्या वोटांचेर ना। आयज विश्वजिताची जी वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हांगा ऑलमोस्ट 8 ते 8.5 हजार मायग्रंट वोटर्स जाल्लेले आसा। वाळपय म्युनिसिपालिटी आनी उजगांवची जी नगरां आसा, साईनगर, टाकीवाडा आनी कसले कसले नगर आसा पळय थंय तेणी करून दवरलेले आसा। मागीर तशेंच हांगा 5 ते 5.5 हजाराच्या वयर ह्या निलेश काब्रालान वोटर्स कुडचड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करून दवरलेले आसा। आनी तशेंच मायकलान हांगा आराडी, पर्रा, हांगा कांदोळे हांगा तेणी ऑलमोस्ट 8 ते 8.5 हजार तेणी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मायग्रंट वोटर्स करून दवरलेले मॅक्झिमम लांबाणी। सो हेंका लागून आयज तो गोंयकारांची फकाणां मारता। जेन्ना विरेश बोरकर आमचो आमदार पोगोचेर उलोवपाक लागलो तेन्ना हे आमदार उठून बोवाळ मारपाक लागले, विरेशाक स्टॉप करपाक लागले। रिजन कितें? आनी हे स्टॉप ते विरेशाक करिनासले, हे स्टॉप ते गोंयकारांच्या आवाजाक करताले, गोंयकारांक स्टॉप करताले। विरेश आपणाक लागून थंय उलयनासलो, आपल्या फॅमिलीक लागून थंय उलयनासलो, आरजीक लागून उलयनासलो। विरेश गोंयकारांक लागून उलयतालो। प्रत्येक गोंयकार तो मागीर खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टी जावं, खंयच्याय जातीचो जावं, धर्माचो जावं, आयज प्रत्येक जाणांक तो उलयतालो आनी तांकां हे आमदार स्टॉप करताले। आनी सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा हे मायग्रंटांच्या वोटाचेर जिखपी आनी तेंच्या जिवाचेर मस्ती करपी आमदारांक ह्या फावटी गोंयकार धडो शिकयतलोच। कित्याक हे मायग्रंटांची दादागिरी आसा, मायग्रंटांचो इन्फ्लक्स आसा आनी तेंचो जो गोंयचेर जो राज्य करपाचें जे तेंचें स्वप्न आसा हें जर आमकां काबार करपाक जाय जाल्यार ह्या आमदारांक पयलीं घरा बसोवपाक जाय। आनी म्हाका दिसता हे जे आमदार विरेशाक डिस्टर्ब करता तांकां सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा, तांकां 100% लोक ह्या फावटी घरा बसयतले। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगेज, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।